गोंयांत भटक्या गोरवांचो प्रश्न दिसपट्टो वाडत आसा। रातचे तर येरादारी करप्यांक रस्त्यात गोरवां सतावपाक लागल्यात। कोण हातपाय मोडून बसल्यात, कांय जाणांचे बळी गेल्यात। कोंड वाड्यांचो सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आसून लेगीत कोणूच नेम पाळिनात। सरकार गंभीर ना आनी पंचायतय। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आमी खूब फावटी दाखयतात की रस्त्यात जी गोरवां आसता ती आमकां गोंयभर सगळे कडेन दिसता आनी ह्या दिसांनी पावस पडटा तशेंच रस्त्यार ती बसलेली आसता, थोडे कडेन लायटी नासता, तेन्ना मोठे एक्सिडंट जाता, थोड्यांचो जीव वता, थोडे इंजर्ड जाता, तशेंच त्या गोरवांचो बी जीव वता। हेका हें आसा, लॉ आसा, म्हणजे कायदो आसा, तो पालन कोणूच करिना। कित्याक तर सरकारूय ताजेर दुर्लक्ष करता, तशेंच गोप्रेमी स्वताक म्हणटात ते बी दुर्लक्ष करतात। हेचेर कायदो जो आसा तो सामको कडक कायदो ऑलरेडी केल्लो आसा, पूण ताचेर अंमलबजावणी अशी जायना। हाचेर लक्ष दिवपाक जाय सरकारान आनी जो कायदो आसा तो कडक करपाक जाय। गोंयकारांक रस्त्यात गोरवां जी आसा, ह्या रस्त्यात गोरवांचो खूपच त्रास सहन करचो पडटा। वचत थंय ही गोरवां जी आसता, ही गोरवां रस्त्यार ठाण मांडून बसलेलीं असतात आनी ताका लागून कितलेशेच एक्सिडंट जे आसा हे आज पर्यंत गोंयांत जाल्लेले आसात। हजारांनी लोकांनी आपलो जीव ह्या गोरवांक लागून वगडलेलो आसा। खरें म्हटल्यार पंचायत राज एक्ट म्हणा किंवा आमचो म्युनिसिपालिटीचो एक्ट म्हणा, भितर ह्या कायद्यान खरें म्हटल्यार हें आसा, कितें सांगपाक तरतूद केल्लेली आसा। ही रस्त्यात गोरवां जी आसा पळय, ही रस्त्यात गोरवां अशी सोडूंक मेळना। अशी म्हणजे जे कोण गोरवां पोसतात म्हणून तांकां अशी गोरवां अशी रस्त्यार सोडपाक मेळनात। त्या खातीर कायद्यान बंधन आसात। पंचायत राज एक्टान जर तर एक अशें जर तर गोरू जर रस्त्यार दिसले जाल्यार ताका धरून बांदून घालपाची वेवस्था केल्लेली आसा। आनी जो ह्या गोरवाचो जो मालक आसा त्या मालकाक दर म्हणजे गोरवा फाटल्यान 500 रुपया दंड आसा। दुसरे फावटी जर तर धरले जाल्यार 1000 रुपया दंड आसा। तिसरे फावटी जर धरले जाल्यार ते गोरू जे आसा हे गोरू डायरेक्ट लिलाव करून दिवं येता आनी जो मालक आसा पळय त्या मालकाक 5 ते 6 म्हयने शिक्षा आसा, तुरुंगात बसपाची शिक्षा आसा। हें सगळें आसतना सुद्दां, ही वेवस्था आसतना सुद्दां कायद्याच्या बाबतीन कोणूच ह्या गोश्टी कडेन पळयनात। जो तो उठ्ठा आनी फक्त कांय ना, समज एक खंय तरी कत्तलखानो आसा जावं आनी कितें आसा, थंयच फक्त ह्या लोकांचें लक्ष आसा। थोडे म्हणजे स्वताक जे गो रक्षक जे कोण स्वताक म्हणटात पळय न्हू, तेंचें लक्ष फक्त हांगाच आसता। खंय कत्तलखाने आसात, थंय गोरवां जे मारतात पळय थंय तितलेंच तेंचें लक्ष आसा। बाबा न्हू, रस्त्यार जी गोरवां आसात ह्या रस्त्यात गोरवांचेर कोण लक्ष दितलो? तुमी जर स्वताक गोरक्षक जर म्हणटा न्हू, ह्या गोरवांचें रक्षण करपाचें तुमचें कर्तव्य न्हू। ही जी रस्त्यार जी गोरवां जी दिसती पडटात पळय न्हू, जाका लागून हजारांनी लोकांचे जीव जे वयतात पळय न्हू, हे जीव वाटोवपा खातीर तुमचें कांयच कर्तव्य ना। ही जी गोरवां रस्त्यार जी दिसती पडटात पळय न्हू, तांकां धरात आनी व्हरून तुमच्यो ज्यो गोशाळा शाळा ज्यो आसात पळय न्हू, वयल्यान सरकार गोशाळेक वयल्यान अनुदान दिता। कितलेशेच गोप्रेमी जे आसा पळय ते लाखांनी डोनेशन ह्या गोशाळांक दितात। मागीर ह्या गोशाळांनी व्हरून ही गोरवां घालची सोडून तुमीचें लक्ष आसता खंय? फक्त सरकारान खरें म्हटल्यार ह्या गोश्टी कडेन गांभीर्यान पळोवचें पडटलें। खरें म्हटल्यार जर ह्या गोरवांक लागून जर कोणाचो तो जीव वयता न्हू, जाल्यार जबाबदार खरें म्हटल्यार सरकाराक धरपाक जाय। सरकाराक जबाबदार धरून सरकार खरें म्हटल्यार सरकाराचेर केस घालपाक जाय। कित्याक ही जबाबदारी फक्त सरकारची आसा। रस्त्यार जर गोरू दिसता न्हू, तुमचे कडेन कितलीशी यंत्रणा आसा न्हू, धरात गोरवांनी व्हरून गोशाळेन व्हरून दवरात न्हू ती। कित्याक रस्त्यार कित्याक अशी गोरवां सोडटात? ह्या म्हणजे ह्या जनावरांक लागून शेतकारांची नुकसानी जातात। जनावर मुख्य जनावर तर कितें करतले? पोटाक जाय न्हू ताका कितें तरी खावपाक, म्हणून ते कोणाच्या तरी शेतान वयतात, थंय सगळी नुकसानी करून दवरतात। म्हणून ही जबाबदारी कोणाची? ही जबाबदारी शेवटी आमचीच न्हू। समाजान जर तर कितें बरें जर तर जातलो न्हू, जाल्यार प्रत्येकाची ही जबाबदारी आसा। प्रत्येकान आपली स्वताची जबाबदारी समजून ह्या गोरवाची वेवस्था जी आसा पळय ही गोरवांची वेवस्था करपाक जाय। आनी जेका लागून जे आमचो मनशांचे जीव ह्या गोरवांक लागून जे वयतात म्हणून, कित्याक एक्सिडंट जाला म्हणून मनशाचो जीव वयता न्हू, त्या जनावरांचोय जीव वयता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख।